Speaker sir, I rise to express my deep concern regarding the Goa Private Universities Amendment Bill 2025. Speaker sir, this bill raises serious questions about accountability, quality and equality in Goa's higher education landscape. Speaker sir, आम्ही पळयता की परमिटिंग ऑफ कॅम्पस सेंटर्स आता तुम्ही पळयता आसतले की ऑफ सेंटर्स म्हटल्यार कितें जेन्ना असो एक बिल झारखंडाक हाडलो आनी थंय असो ओपोज जालो कित्याक त्या बिलान कशें आसा की इन्फ्रास्ट्रक्चर रिक्वायरमेंट ऑफ द 2020 एक्ट हितून कशें सांगता की मिनिमम 50 lakhs लिजींग ऑफ लँड ऑर ओनिंग ऑफ लँड 50 lakh स्क्वेअर मिटर जागो जाय. आता ऑफ सेंटर म्हटल्यार कितें जेन्ना जो आमी सायडीक खंय घालता आनी ते मागीर तांकां लँड मेळटा तेन्ना ते येतले 50 लाख स्क्वेअर मिटर जेन्ना मेळटा तेन्ना येतले 50 लाख 50,000 50,000 ओके सो तेन्ना येतले स्पीकर सर असो जे हे आसले हेका लागून खुबश्यो ज्यो युनिवर्सिटी आसा फॉर एग्जाम्पल झारखंडान एक प्रायवेट युनिवर्सिटी आसली तेंचोय तांकां MIT युनिवर्सिटी आनी ICFAI हांकां चौकस नोटीस गावली 2024 फॉर नॉन कंप्लायन्स कित्याक तांकां जागो मेळना परत म्हणजे दुसरे कडेन वचपाक. सो समज अशें सिमिलर वे गोंयान जालें आनी गोंयानूय सेम आतां एकदां युनिवर्सिटी दिली जसो पारुल युनिवर्सिटी गणपत युनिवर्सिटी जावं आनी कसली युनिवर्सिटी ती समज येयली आनी तांकां जागो मेळना नाल्यार परत कितें जातलें स्पीकर सर परत आमचे जे भुरगे कोणी शिकपाक वयता तांकां घरा वचचें पडटलें आनी सेम केस हें जाल्लें आसा. स्पीकर सर तशेंच हांगा रेग्युलेटरी बॉडी खंयचीच ना म्हटल्यार गायडलायन्स जी रेग्युलेटरी आसपाक जाय ते ह्या बिलान मेन्शन केल्ली ना सच एज UGC AICTE ऑर एनी अदर एन्फोर्समेंट ज्यो आसपाक जाय ते ह्या बिलान मेन्शन केल्ले ना. आनी हेकाच लागून उत्तर प्रदेशान जंय BJPचो सरकार आसा 2018 प्रायवेट युनिवर्सिटी एक्टाच्या अगेन्स्ट व्हडली कॉन्ट्रोवर्सी जाली आनी थंय प्रोटेस्ट जालो. सगळे लोक जे आसा ते रस्त्यार येयले तेंच्यांनी प्रोटेस्ट केलो आनी जो गायडलायन्स एज पर गायडन्स वायलेशन केल्ले ते आर्टिकल 19(1)G क्लॉज 1G सो हे आर्टिकल वायलेट केल्ले. सो हेका लागून जो फी स्ट्रक्चर आसा पळय तेका लागून हो इश्यू जालो. स्पीकर सर आयज आमचेरूय तशीच परिस्थिती म्हटल्यार अशें दिसून येता की हेंय हांगा जावपाची शक्यता आसा. स्पीकर सर तशेंच ज्यो प्रायवेट युनिवर्सिटी इंडियेन आसा खुबशे हेका क्रिटिसायज केले आनी तेका लागून एक कमिटी जी आसा जो कमिटी यशपाल कमिटी म्हणून आसा तेजो 2008 रिपोर्ट येयलो आनी त्या रिपोर्टान अशें सांगलें की असो समज प्रायवेट युनिवर्सिटी घातल्यो जाल्यार तेंचो जो प्रायस आसा तो प्रायस वाडून आसता. सो वाडून येयलो जाल्यार आमचे जे इंजिनियरींग स्टुडंट आसा तांकां मिनिमम जो हे आसता तो 1 lakh to 10 lakh आसता आनी समज मेडिकल आसा मेडिकल स्टुडंट्स तांकां 20 lakhs to 40 lakhs इतलो प्रायस आसा. आनी स्पीकर सर मातसो आयकचें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा स्पीकर सर आनी अशें समज जालें नाल्यार हें प्रॉफीट मेकींग बिझनस जातलें आनी गोंयान हें शॉप घालपाचें अशें जातलें. सो स्पीकर सर हितून आमचे जे गोवा युनिवर्सिटी आसा जावं आमची GEC आसा कॅम्पस आसा GMC आसा हे गव्हर्मेंट स्ट्रक्चर आसा आनी हांगा हंबल आयज आमचे भुरगे जे आसा ते बॅकग्रावंडात थंय वयता पण अशें समज जालें नाल्यार प्रॉफीट मेकिंगाक लागून हांकां चान्स पडटलो आनी हे क्रिटिसिजम दुसरे स्टेटीनूय जाल्लें आसा आनी हे सिमिलर वे गोंयान जावपाची शक्यता आसा. स्पीकर सर आमचो एकूच आग्रह आसा एकूच सेकंड आमचो एकूच आग्रह आसा गोंयकारांचें मातशें चिंतचें कित्याक हो बेनिफीट गोंयकारांक मेळपाक जाय अशें जातलें की हो ते बिझनस करतले ते वयतले तो जागो घेवन वयतले पण आमी गोंयकार आनी आमची युनिवर्सिटी गोवा युनिवर्सिटी आयज 2 दीस पयलो आमी डिस्कशन केलां. सो सेम थिंग परत रिपीट जावपाक जायना तेका लागून म्हाका दिसता हें बिल जें आसा हें मातशें चिंतून तेंच्यांनी फुडें हें करपाक जाय.